It may be recalled that the High Court of Bombay at Goa on Thursday set aside the order by the Ministry of Home Affairs terming Benaulim MLA Caetano Silva a Portuguese citizen. The court further remanded the matter back to the competent authority, asking it to re-hear and decide on the matter within the next 3 months. Commenting on the same, former PWD Minister Churchill Alamau has claimed that with the blessings of the BJP government, Kaitu was not disqualified in spite of holding the alleged Portuguese citizenship. He further stated that BJP government should in fact keep Kaitu, but at the same time should see that the names of those Goans registered in Portugal should not be deleted from the election roll. आम्ही कोणाचेर केस घातना आम्ही लॉ मागिला जेन्ना सरपंचाक तुम्ही डिस्क्वॉलिफाय केले जाल्यार MLAच्यान रावपाक जाता का म्हूण जावपाक जाता हो लॉ आमी मागिला. आज ह्या लॉचेर BJP सरकारान आज तेका अजुनूय सांबाळा. जो लॉचेर धोपक्याक तेका होम डिपार्टमेंटान डिस्क्वॉलिफाय केल्लो उपरांत त्याने चॅलेंज केली हायकोर्टाक. हायकोर्टांचो निर्णय सांगून जाली 3 म्हयन्यान धाडचो म्हूण हिंगा 1 वर्स घालें आनी ही पोती केस पोती धाड्या अजुनूय लॉ क्लियर केलो ना. ताका भायर उडोवचो वो दोच म्हूण दवरलो आनी एकदम हॅपी. हांव मागता BJP सरकारा कडेन जेन्ना तुमी थजमता जर तर पुर्तुगेज पासपोर्ट इन केलोलो आमदाराक दवरूंक जाता हांव चड हॅपी. आनी एक मनशाचें नांव रोला वयलें तेमच्यांनी काडपाक जावचें ना. दीस इज माय डिमांड विथ द BJP. कोणूय पुर्तुगेज पासपोर्ट केलोले भुरग्याचें नांव वो दादल्याचें नांव वो बायलेचें नांव हें तेणें काडपाक जायना. Churchill further clarified that he is not opposing the Portuguese nationality while extending support to the Portuguese registered Goans. आनी हांव चड हॅपी जेन्ना मुगेलो लोक गोंयचो लोक नॉर्थ तसो सावथ जेन्ना हिंगा लोकांक सर्विसो मेळना आनी लोकांगेलो संवसार जायना हे पासत आज आमचे जायते जाणां भाव तारवार जावं दुसऱ्या गांवांत जावं हे पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवन वचोन आप आपल्यागेलो घोराप केला आनी घोराप करपाक वयता तेजेर मुगेलो केन्नाच विरोध ना आनी लायफ आसपाना आनी मुगे ताका खूब सपोर्ट आसतलो. चर्चिल आलेमांव जर ती बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी इलेक्शनाक रावता लिडराचे पदेन रावना. जेजूचेर वालांगाल सायबिणीचेर आनी बिन जेजूचेर आनी बाणावलेचे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांचेर जे पण बाणावलेचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक आसा मुजे बरोबर येयल्ले आसा तेच भायर कार्मनाचे कावेलोसीचे सेरावलीचे कोलयेचे वार्कीचे बाणावलेचे होळयेचे सगळ्या लोकांनी म्हाका फोर्स केला बाणावले इलेक्शन आमकां जायो कित्याक चर्चिल म्हणटा नासतना असेंब्ली जायना आनी बारीक समाजाचें कांयच काम जायना. हे पासत चर्चिल आलेमांव हे पावटी दवरला आनी तुमच्यान आख्या गोंयभर वचून विचारपाक जाता. आख्या गोंया म्हणटा चर्चिल आलेमांव जाय. ब्युरो रिपोर्ट HCN.